एक कंप्लेन दिवपाक आयल्या द डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलिसाक. तुमकां खबर आसतलें 25 मे 2025 ह्या दिसा फोंड्या राजीव कला मंदिरांत आमचो उठाचो प्रेरणा दिन हो डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर आनी उठा तेंच्या संयुक्त विद्यमानान आयोजीत केल्लो. आनी त्या वेळार जे मान्यवर आशिल्ले बाब गोविंद गावडे जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा आनी तशेंच उठाचे कन्वेनरूय आसात. तिणी जे भाशण केलें त्या वेळार त्या प्रोग्रामाक त्या भाशणाचे धरून एक प्रुडंट मिडिया एक डिबेट तिणी ऑर्गनायज केल्ली आनी तितून एडवोकेट सिद्धार्थ सामंत हिणी एक आमच्या समाजा बद्दल एसटी समाजा बद्दल एक आमचे समाजाक नीच अशें दाखोवपा खातीर गावडे बिवडे म्हणले आनी हाजो आमी गोंयचे सगळे आदिवासी भाव भयणां निशेध करता. आनी आमी सुप्रिटेंडंटा कडेन मागलां हेजेर जाता तितले बेगीन एट्रोसिटी एक्ट अंडर जो 1989 प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट आसा सेक्शन 3/1 हेजे अंडर बेगींतले बेगीन एक्शन घेवची जेणे करून अशे जे आमकां पयलींसून आमच्या समाजाक सगळे लोक हिणयताले ते खंय तरी बंद जावपा जाय. कारण आमी एक एडवान्स नेशन म्हणून आमी फुडें वचपाचें सोदतात आनी आमचो समाजूय तितून भागीदार जावपाक सोदता. म्हणून अशें आमकां हिणयचें न्ही कारण आमच्या सगळ्या लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आसा आनी म्हणूनच ही आमी कंप्लेन दिवपाक येयल्ली आसा. तिणी डिबेट अवश्य करची पूण खंयच्या समाजाक कारण आमी आमचे रायट मागतात. गेली 2003 आमकां जो एसटीचो दर्जो मेळ्ळो त्या दिसासून आमी आमचे फंडामेंटल जे रायट आसा जे आमकां सरकारान दिवना ते फंडामेंटल रायट मागपा खातीर आमी सगळे मुवमेंट करतात. उठा संस्था प्रयत्न करतात. हे सगळे गोंयचे भरचे आमचे समाज बांधव प्रयत्न करतात आनी म्हणूनच आमचे रायट आमकां जाय. इतले वर्सां आमकां डिप्रायव केल्या ते आमचे रायट मागपा खातीर जर आमी आवाज करता जाल्यार हिणी नाका थंय आमकां हिणोवचें न्ही आमकां कमी लेखचें न्ही आनी हें आमी खपून घेवचें ना. जे शब्द वापरले या अनुसूचित जमाती भितर गावडा कुणबी वेळीप आसात गावडे बिवडे जे कितें आसात गावडे बिवडे हेचो कितें हाजूनय आमकां 100 वर्सां पयलीं कशें आमकां ट्रीट करताले कशी आमची हाल अपेक्षा करताले कशें आमकां हिणयताले कशी आमची टेस्ट करताली कशें आमकां सकले दर्जाचे दाखयताले अशा पद्दतीन तेणें वक्तृत्व केलें. म्हणूनच संपूर्ण आदिवासी समाजाची भावना दुखयली. आमकां मानसीक त्रासूय जालो आमकां शोशण सोंसचें पडलें कारण तेणें जे आमकां गावडे बिवडे म्हणले की हारे बाबा रे खंयच्या युगान आसा खंयच्या जगान आसात. आयज जग खंय पावला प्रगती पथाचेर पावता पूण तरी आसतना अशा पद्दती वक्तृत्व करतात. म्हणूनच परत एकदा त्याचा हांव निशेध करता आनी आमी रिसर जी आमची कंप्लेंट जी आसा त्या सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस हाका दिल्ली आसा. त्याच बरोबर तेजेर बेगींतले बेगीन कारवाय जावची अशें आमी सांगले आसात. आनी फुडली जी आसा आमी कंप्लेंट जी आसा ती ST SC कमिशन जो आसा ताकाय आमी दिवपाची आसा. तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की भावनो की गोंयच्या संपूर्ण आदिवासी लोकांक इतलें सांगूंक सोदता की आयज अशा पद्दतीन आमचे अन्याय जाता. अन्याया खातीर वाचे फोडपा खातीर तुमी सगळे समर्थ रावचे